पेडण्यान जी आयज घटना घडली ती खूप वाईट घडली कित्याक जी पळय आयज रिषभ शेट्टी भुरगो आयज सकाळी फुडें तो कॉलेजीक वयतालो अरावंड 7:15 जाल्यार बापायन ताका सोडिल्लो दिसता बस स्टॉपार गाडवे सुक्या कोयण्यार सकयल ब्रिजाच्या सकयल आनी त्या टायमार म्हाका दिसता कोण नासले त्या बस स्टॉपार आनी इतल्यान सडनलीच कोण तरी येयलो एक्टिवा काय कितें गाडी घेवन ते आनी पयल्यान तेजी बालदी आसली बालदेन तेज्या मग घातले मगानसून खंय काडला आनी तेजेर ते हे उडयले ते एसीड म्हणून आजून ते हे जावंक ना कित्याक जे पळय आयज कितें हाडलेले पळय तेणी ते काळेत आसलेले की एक तरेचे कितें तरी डिफरंट एक हें जावंक ना आजून ते एसीड म्हणून जे पळय एसीड अशें मारतलो जाल्यार मारतल्याकूच भंय आसतलो ते एसीड आपल्याचेर पडटलें म्हणून कळ्ळें जी पळय बालदी आतां आहा हांगासर ते वेरीफाय करता हें कितें ते दिसता पळय ती ऑयल कशी दिसता पळोवपाक काळीच आसा एसीड म्हणून अजून ते हे जावंक ना वेरीफाय जावंक ना एसीड मारला काय कितें तितून कितें घालून हाडलेलें आनी ते ऑयलीन आनी ते हाडून तेजेर मारला ते पळय बालदी तेजी आजून तशीच आहा आनी बालदेनूय आनी उरलेले आसा कळ्ळें तेजेर मारला पळय तेजी एक सायड ती सगळी हें जाल्ली आसा डॅमेज जाल्ली आसा कित्याक दोळे एकूच सायड डॅमेज जाला एकूच सायड डॅमेज जाल्ली आहा पूण तो उलयला बी कितें जालें बंद जाल्या कितें जालें बंद अशी जाल्ली आसा पूण ते दोळोय बी एक तर सारको हे जाल्लो पण आतां डॉक्टर तुका हे दितले हेजे फुडें कितें कितले पर्संट बंद आता कंडिशन कशें आहे सर कितले पर्संट बंद जालें 30% असो तो हे जाल्लो आसा डॅमेज जाल्लो वन सायड 30% कशी रायट का लेफ्ट सायड इट्स अ रायट सायड आनी म्हाका दिसता हेचे ऑलरेडी हे चालू आसा ऑलरेडी DSP हांगासर येयल्लो आसा तशेंच PI बी हे आसा वाय करता खंय कितें कशें तें म्हाका दिसता हे हांवें तेंच्या फॅमिलीकूय मेळ्ळा ऑलरेडी फॅमिली सांगताले तें म्हाका डावट असो येता कित्याक तेंच्यांनी सांगलेलें आसा लव मॅटर जावंक शकता लव मॅटर जावंक शकता फॅमिलीन सांगलेलें आसा आनी जे पळय कितें हें केल्लें आसा ते तेंच्यांनी एक क्लू दिल्लो आसा त्या क्लूचेर आतां DSP आनी PI हे करून हेच लास्ट तांकां सांगलां आयजच्या भितर म्हाका कसोय तरी कोणी हें केला पळय घटना तो कसोय तरी आयज म्हाका जावप आता कंडिशन कशी सर तेजी आतां कंडिशन पळोवंक गेल्यार 30% तो हे जाल्लो आसा पूण कंडिशन इतलें हें ना तेजें आनी सारकेंच हें ना बेड ना जाल्यार ही वील बी रिक्वायर जातलो अजून कॅज्युअलिटी नाका शिफ्ट केलो तेका आतां शिफ्ट केलो थोड्या हांव आसलो सर सकाळी फुडें येयल्लो ते आतां पळयलें तेका जाल्यार आतां ऑलरेडी शिफ्ट केला आनी मागीर हांव भायर सरलो ते एरियन CCTV बीन कॅमेरा बीन कितें आहा आनी एरियन आतां पळयता न्हू ऑलरेडी आतां हें चालू आसा इन्वेस्टिगेशन जालें तुमचो हेल्प तेका आसतलो आहलें हांव करूंक दिवचो ना आहलें आनी परत जावचें ना तशें करूं ना ओके थँक्यू